एफेसकारांक पावलुचें पत्र आवेसवोर 4 एकचार सांबाळूंक पावलू उलो करता पवित्र सोबा जेजूची कूड तो तिचें मस्तक. त्या पासत हांव सुमयाच्या एकवटांत आतां भोणकोणींत पडलोलों तुमचे लागीं पोरातून मागता. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच काल्तीं जायात, दुलोब आनी सोंसणीकायेचीं, एकामेकाक मोगान सोंसात. देवाच्या आत्म्यान तुमचे मोदें एकवोठ रचून हाडला तर आतां तुमकां एकठांय दवरता ती शांती सांबाळूंक जाता तितलें करात. तुमी सगळीं एकूच कूड घोडटात, सगल्यांक एकूच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा, तशेंच तुमच्या आपोवण्यांक एकूच बोरवोसो आसा. आमचो सुमी एकलोच, एकूच आमचो बावार्थ, एक आमचें पवित्र स्नान. देवूय एकलोच, सोगटा सोर्वांचेर अधिकार चलयता तो, सोगटा सगल्या उद्देशीं आपलें काम करीत आसा तो, आनी सोगटा सोर्वां सोवें तिकाण करून आसा तो, आम्हा सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिलां त्या मापान आमचे मोदल्या जण एकल्याक एकेरीत व्हरगूण दिल्लो आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, उंच चडून वेचे वेली आपणा बरोबर ताणें जायत्यांक कैदी करून व्हेलीं, मनशांक देणी वांटून दिलीं. तर तो उंच चडलो हाची समजणी कितें? ताचो अर्थ असो: तो पयलो सोंकला म्हूणगे आमचे पृथ्वेर देंवून आयलो. जो सोंकला देंवून आयलो आनी मागीर वयर चडून गेलो तो तोच. सगले सृश्टींत ताचो अधिकार दिश्टी पडचे खातीर देवान ताका सगल्या रचना वयर उबारलो. ताणेंच मनशाक हे व्हरगूण दिल्यात. थोड्यांक धर्मदूत केल्यात, कोणाक कोणाक देवाचो संदेश घेवन तो कळीत करूंक प्रवादी केल्यात, कांय जाणांक शिववर्तमान परगट करूंक धाडल्यात, थोड्यांक सोबेचे गवळी जावंक आनी भावार्थाची शिकवण दिवंक विंचून काडल्यात. ह्या व्हरगुणांचो शेवट म्हणल्यार हो: भोगतांक देवाचे सेवेक तयार करूंक आनी अशें क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें अखेरेक आमी सगळीं देवाच्या पुताचेर भावार्थ तेवलोलीं आनी ताची पदवी अणभवूंक पावलोलीं मनशां सारकींच एक जातोल्यांव, आनी क्रिस्ताचे परिपूर्णतायेंत अदीक अदीक वाडोन आमीच ताचे परिपूर्णतायेच्या मापाक वाडलोलीं मनशां जावंक पावतल्यांव. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावचीं ना, फटकिरीं मनशां हेरांकूय त्याच फटींच्या मार्गार ओडून व्हरूंक आपली नाडबुदीची शिकवण घेवन येतलीं. पूण आमी तसले शिकवणेच्या दारांचेर लोटोन वचचीं नात, आनी कसल्याय वाऱ्याचे फुंकीन आमी हालचीं दवरचीं नात. परतेंच जाल्यार मोगान स्वताची वाट दवरून क्रिस्ताचो आकार पुर्तेपणी घेयसर सगल्या वाटांनी आमी वाडत वेतल्यांव. पवित्र सोबा ताची कूड आनी तो हे कुडीचें मस्तक. तोच आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आपआपल्या जाग्यार घालून चलयता आनी एकामेकाक एकवटावन दवरता. अशें एक एक सांदो आपआपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची घोटाय वाडयता. हे परी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदोन येता. जेजूच्या एकवटांत नवें जिवीत. म्हणटच आतां हांव तुमकां सांगतां आनी सुमयाच्या एकवटांत असो तुमकां उलो मारतां, ह्या फुडें आनीक विदेशां परी जियों नाकात. ताचें मन पोलकें, ताच्या गिन्यानाचेर काळोख पडलोलो आसा. आपलीं काळजां तांणी निबर केल्यांत देखून तांकां स्वताची वळख ना,
आनी ह्या पासत देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना. वायट कर्तुबांची सगळी लॉज आनी खोंत सोडून कामचारी जिवितांत तीं बुडल्यांत आनी सगळ्या जिनसाची पोजडी कर्तुबां करीत आसात. क्रिस्ता विशीं असली शिंकोण तुमी घेवंक ना, कित्याक दुबावा विरेत जेजू सोवें आसा तें सोत तुमकां परगटलां आनी शिकयलां. म्हणटच तुमच्या आदल्या जिविताची चाल तुमी सोडून दिवंक जाय. खोट्या वोंडावण्या वरवीं पाड जायात वेता तें तुमचें आदलें पोरणें पातकी सैम सोडून दिवचें. तुमच्या काळजाची आनी मोनाची सारकी नवसोडणी करात आनी देवाच्या सारक्याची रचलोली ताका मानता तसल्या जिविताची आनी पवित्रतायेन चलपी नवीं मनशां जायात. म्हणटच फट मारप सारकेंच सोडात. एकामेका लागीं सोत तेंच उलोयात, कित्याक आमी एकामेकाचे सांदे. राग तुमकां येतलोच, तरी रागाक लागून पातक करिनाकात. वेळ पडसर राग धरून रावूं नाकात, नातर तुमच्या काळजांत देंवचाराक रेख दिशात. चोरी करची संवय आसली ताणें आनीक चोरयो करच्यो न्हय, पूण आपल्या हातांनी कश्ट करून कसलो तरी बरो वावर करचो आनी असो गरजेवंतांक आदार दिवंक तांचे लागीं कितेंय तरी आसतलें. तुमच्या तोंडांतलीं भायर सरतात तीं उतरां बेमर्यादीचीं जावचीं न्हय. पडतेंच जाल्यार आयकतल्यांक सुयेगा पोरमोणें बरी देख दितात आनी फायद्याक पडटात तसलीं जावचीं तुमचीं उतरां. देवाच्या पवित्र आत्म्याक कंत दिवं नाकात, कित्याक हो आत्मो देवानूच तुमचेर मारलोलो शिक्को. पूर्ण सुटकेच्या दिसा तुमी देवाचीच म्हूण कुणावूंक दिल्लो शिक्को. सगळी कटसाण काळजांतली भायर घालात. राग आनी क्रोध मनांत दवरूंकूच नाकात. बोब मारूं नाकात. जास्त्यो मारप बंद करात. सगळे तरेचें खोटेपण सोडून दियात. एकामेकांताय दयाल मोवाल काळजाचीं जायात. क्रिस्ता सोवें देवान तुमकां बक्षिल्लीं तेच भाशेन तुमी एकामेकाक बक्षात. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार.